एक ऑल इंडिया लेवल बीजेपी मिटींग नवीन मंडळाचो अध्यक्ष करपाखातीर ऑल इंडिया लेवल सुरू जाल्ली आपले काम मतदारसंघात नवीन मंडळाचो अध्यक्ष करपा खातीर प्रोसेस सुरू जाता 5 तारखेर फाटले आमी पळयता बुथाचे काम ताचे निवडणूक घेवन आतां निवडणूक लागून एकूच नांव आयलेलें आसा तो 5 तारखेर कडेन खबर आसतलें पण आमी प्रोसेस जालो उपरांत डिक्लेअर करतले पयलीं डिक्लेअर सॉरी तरी 4 तारखेर निवडणूक जातलें 5 तारखेर सारकें दिसना सध्या म्हापशाक लागून कोणाचें नांव आसा म्हापशाक लागून एकूच नांव आयलेलें आसा तुमचे कडेन खबर आसतलें पण आमी प्रोसेस जालो उपरांत डिक्लेअर करतले खंय तरी तेंचो प्रोसेस जो आसा पळय कंप्लीट जालो उपरांत आमी परत तुमकां सगळ्यांक सांगता एक जुनो कार्यकर्तो काम केला ते आतां पळया न्हू मागीर स्टेप बाय स्टेप आमी घेवया आतां मंडळाचे थारावे उपरांत आय वॉज ऑल्सो नॉट अवेलेबल सो तेंचो प्रोसेस जो आसा एक कंप्लीट जालो उपरांत आमी परत तुमकां सगळ्या कारणाक जायती डिक्लेअर करता ओवर द नेक्स्ट तुम्ही नवीन काजारी स्टेप बाय स्टेप आमी घेवया नवीन लग्न मिसेस आसा कितें भावी विचार आसा की मिसेस राजकारणान अशें आजून कांय ना कितें आसा पण म्हाजे मनान ह्या कारणाक जायती ओवर द नेक्स्ट कपल सांगता जायते जिशो बाब तुम्ही नवीन काजारी नवीन लग्न जाल्ले कारणान मिसेस आसा कितें भावी विचार आसा की मिसेस हितून राजकारणान हाडपाचो तशें आजून कांय ना कितें आसा पण म्हाजे मनान आसा की एका फॅमिली मेंबराक एकूच पोजिशन आसचें अशें आमकांय शिक्षण दिल्लें आसा जायते जाण बाबू सध्याच्या राजकारणात दुसऱ्या मतदारसंघात गेला इन पॉलिटिक्स एट अ टायम 1% सांगला एका आमी दुसऱ्या लेवलाचेर वेगळे तरेचे म्हाजे जाल्यार मनान आसा कांयच नॉट अवेलेबल शी इज ऑल्सो नॉट फ्रॉम अ पॉलिटिकल बॅकग्राउंड पॉलिटिक्स म्हाका तशें हाडपाक नाका शी इज नॉट हॅविंग तेकाय इंट्रस्ट म्हाका दिसना सध्याच्या राजकारणात आता तुम्ही म्हणला की आपूण हाडणार फॅमिली राजू आसा सध्या सरकारान त्याच्या बद्दल कितें म्हणलें निमाणें कितें आसा हांवें सांगलें जाल्यार एका मनशाक इतले चार्ज एक सांगलेलें आसा जाल्यार 2-3 फावटी डायनामिकली पोवचें पडटा इट्स अ व्हेरी सेन्सिटीव गेम जे आसता लोकांचे सेंटिमेंट पॉलिटिकल सिच्युएशन अशें म्हाजें म्हणणें आसा पण एवरीबडी हॅज देयर वेळार पोवचें पडटा मायकल लोबो बी म्हापशा येता म्हणून आमकां हार्डली खबर दोन बाबूच भायर पर्यंत आमी फुडें वयलेले आसा लोकांनी फुडें काडलो म्हणून पक्षानूय थारायलें की लागींच घडयलें अशें आमी दोनदा निवडून आयलो निमाणें कितें लोकांक जाय जाल्यार कोण येवंक शकता एक फॅमिलीचे चार्ज मनीस आयलेले आसा आनी 2-3 फावटी आख्खी फॅमिली सुद्दां भायर पडले सो इट्स अ व्हेरी सेन्सिटीव गेम लोकांचे सेंटिमेंट टायम करची अशी पॉलिटिक्स आनी एवरीबडी हॅज पोवचें पडटा मायकल लोबो बी म्हापशा येता खंय दोनदा 27 पहिले उदरगती बद्दल बाकीचे मायकल एड्रेस गावता ते पळोवया म्हणटा कितले फावटी कितले सगळ्यांक जाय कितलो टायम आमच्या साफ जालो दोगूय पॉलिटिक्स आमकां न्यूली मॅरीड बेस्ट कचरो काडलो आनी साफ होना चड बेगीन आतां पयलीं आमकां म्युनिसिपल कावन्सिल जायते इश्यूज आसा दॅट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट समथींग वर्साचो टायम आसा 1 सो ते सगळे पळोवंक जाय जे विशय पेंडींग आसा कचऱ्याचो एक व्हडलो विशय जे टू एड्रेस सगळे जाण आयज जे व्हडल्यान जाय खंय तरी तुमी म्हापशा साफ जर्नलिजम ह्या फील्डार काम केल्लेलें आसा सायंटिफीक इश्यू हालीं बेश्ट पळोवपाक गेल्यार फाटले कचरो काडलो आनी जायते जाण कॅमेरा घेवन कचरो सारको खंय तरी म्हाका दिसता तुमच्या फिल्डाचेर कंटिन्यूस
सो तेजेर सिस्टम ऑलरेडी थारायलेले आसा खंय ना खंय ते फुडें दवरतात. दॅट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट मेन प्रायोरिटी ऑफ म्हापसा एट दीस मोमेंट टू हँडल द वेस्ट. रवींद्र भवनाचे सध्याची टेस्ट I will take updates in this coming months. I will give you an answer by the assembly session. सर सोशल मिडियाचेर काही जे आपण म्हणटा पळय ते तुमचें नांव सुद्दां बदनाम करीत आसात. तुमचे कडेन कांयच जायना, काय विचार करिना आनी सगळें कितें कितें तुमी पयलें आसतलें आम्ही सदांच आत्माराम गडेकर म्हणजे सध्या काही सोशल मिडियाचे स्टोरीज असतात तुमच्या कितें म्हणपाचें आसा आमकां त्या लायनीन हाडूंक सोदता आनी ट्रायंग टू पोर्ट्रे इन अ नेगेटीव वे. दॅट इज अप टू हिम. कितें आसा निमाणे कायद्यान आसा ते सगळें आमचे कडेन सदांच आमी कायद्यान केलेलें आसा. म्हाका जाय जाल्यार हाडूंक जायते जाण कॅमेरा एवरीथींग इज ऑलवेज फिल्डाचेर दे आर ट्रायंग वेरियस वेज टू ट्राय टू I am not really bothered on that. Like somebody is able to define whether this news is genuine. तुमची जी बदनामी करता कितें तुमी एक्शन घेता खंय तरी मिसइन्फॉर्मेशन I don't want to respond. Credible मनशाक इन्फॉर्मेशन पावता तरी म्हाका एक कितें तुमचे इलिगल जे स्ट्रक्चर 140 दिला त्याचे 35 एक त्याच्या आज परत एकदा एक्शन जाणे दिसना गेले. I have heard of it and I will follow up that. लोकांनी जायती कारणां आम्ही सदांच वी आर ऑलवेज बीन ऑन द रायट ट्रॅक. आमची हिस्ट्री तशी वायट गोष्टीचे ना पण म्हाका दिसना त्या लायनीन हाडूंक सोदता आनी ट्रायंग टू पोर्ट्रे इन अ नेगेटीव वे. दॅट इज अप टू हिम. कितें आसलें जेन्ना तुमी सांगता निमाणे कायद्यान आसा नासा ते सगळें आमचे कडेन सदांच आमी कायद्यान केलेलें आसा. ताका जाय जाल्यार आरोप करून वांगडा कांय फरक पडना. एवरीथींग इज ऑलवेज बीन जायते लोक सो दे आर ट्रायंग वेरियस वेज टू ट्राय टू डिफेंड. सो मागीर लोकांक आय एम नॉट रियली बॉदर्ड ऑन दॅट. पयशे भरतात, फीज भरतात, लायक आमी सदांच वी ऑलवेज बीन ऑन दॅट. तुमची जी बदनामी करता कितें तुमी एक्शन घेतले तेजेर एक्शन म्हटल्यार कोण आतां उलोवन पुलिसांचो म्हाजो फूल सपोर्ट आसा. कित्याक लोकांक इलिगल स्ट्रक्चर जे आसले तेचेर आज परत एकदा एक्शन जाणे दिसना गेले. कितें सांगता तुमचे इलिगल जे स्ट्रक्चर 140 दिला त्याचे 36 एक त्याच्यार आज परत एकदा एक्शन जाणे दिसना गेले. तेजेर म्हाका दिसता कोर्टान टायम आय वील फॉलो प्रोसिजर आनी जायती कारणां एक पत्र काडटा थोडी घरां काडलेली तुम्ही बी आसा पण म्हाका दिसना तेंचे कडेन कितें डॉक्युमेंट आसा. पळय हांव इलिगल ना शेतकाराचे जमनीन बांदना म्हाका वोटींग आयला जेन्ना तुमी सांगता करिनाका तरी करतात मागीर आमकां खंय ना प्रॉब्लम जाता कोणाक पक्षाक पळय आमी सदांच सदांच लोकांक वांगडा रावलेला पण खंय ना खंय आमकांय एक सपोर्ट दिवंक जाय न्हू. लोकांक जायते लोक मंत्री जावन घेवन घरां बांदतात मागीर लोकांक मागीर दिसता जे लोक पयशे भरतात फीज भरतात आपल्या कडेन परमिशन घेतात सदांच करतात आमी तांकां खंय तरी दिसता आमी तशी मागणी केल्या कितें फायदो आयज मेरेन तशें मागणीचें मागल्यार बरें पक्ष दिता तें आमी फॉलो द प्रोसिजर दॅर इज नो प्रॉब्लम. पळय इट इज एज पर द कंप्लेन इफ दे आर नेमींग द कम्युनिदाद मेंबर्स पुलिसाचो म्हाजो फूल सपोर्ट आसा. कित्याक लोकांक सकयला अशें म्हाका भरपूर वायट दिसता. कित्याक गरीब लोक आसा तेंचे कडल्यान पयशे घेवप सारकें ना. एक जर तेंचे पयशे रिटर्न करूं जाल्यार सिवील मॅटर जाता तशें जावंक फुडें काय ना. कारवार पेट्रोल पंपाचेर आमी पळयलें इलिगल स्ट्रक्चर कितें अपार्टमेंट तेचेर कितें आता पुरो एक्शन. पळय जो कोण बॉब मारता पळय इलिगल ताणें आपले स्वताचे फोन घेवनी पयलीं खंयचे लिगल आसता खंयचे इलिगल ना. एक पत्र काडटा म्हणून सेकंड टायम तूं निवडून येयलो तेन्ना तुमच्या म्हापशेच्या कार्यकर्त्याक तेंचो एक डिमांड तेंचो एक हे आसलें की तुका एक मंत्रीपद दिवचें. आतां अशी चर्चा जाल्या की मंत्रीपदान हें जाता रिशफलान तुमी बी आसा जाता. हय आमी पक्षाचे लॉयल कार्यकर्ते. हांव आतां 2 आमदार
BJP कार्यकर्तो 2007च्यान म्हाका वोटींग आयला पळय त्या दिसासून हांव BJPचो कार्यकर्तो. ऑलमोस्ट 20 वर्सां जायत येता. पक्षाक जर म्हाजें नांव वयर सरलें, सेंटरानसून म्हाजें नांव आयलें, आय वील बी हॅपी टू एक्सेप्ट मिनिस्टरशीप फॉर द बेनिफीट ऑफ म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी एज वेल एज फूल ऑफ गोवा. कित्याक मंत्री जालो तेन्ना तो गोंयचो मंत्री जालो, म्हापशेचो आमदार जावन गोंयचो मंत्री. हांव जर पक्ष आमचेर विश्वास दवरता जाल्यार आमी तयार कसली तुम्ही तशी मागणी केल्या? ना. हांवें आयज मेरेन कसलीच मागणी करूं. पक्ष दिता तें आमी घेता. थँक्यू.